नमस्कार. चावडेर ह्या कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक येवकार. हांव राही गांवकर, गोंय शेतकी महाविद्यालयाचे विद्यार्थी. म्हाजो आयचो विशय आसा ल्हान जमनीचेर फायदेशीर शेती. आमी खूबदां लोकांक अशें म्हणटना आयकता, जमीन चड ल्हान, शेती आतां फायद्याची ना. पूण थोडे रावून विचार करया, खरेंच जमीन ल्हान आसा काय आमी आजून तेची पुराय क्षमता सोदून काडूंक ना? गोंयांत सुमार 80% शेतकार मार्जिनल कॅटेगरीन पडटा. म्हणल्यार ते 1 हेक्टर परस उण्या जमनीची लागवड करतात. जायते जाणांक लेगीत 400, 500, 800 स्क्वेअर मिटर अशें ल्हान जागो आसा. आनी ल्हवू ल्हान जमीन म्हणल्यार ल्हान उत्पन्न ह्या विचाराक लागून जायतीं शेतां शेती नासतना पडींग उरता. पूण आयज हांव एक वेगळोच नदर सांगपाक सोदतां. कारण आयज शेती म्हणल्यार कितली जमीन आसा हेचेर न्हय, तर दर 1 स्क्वेअर मिटर कितले बुदवंतपणान वापरता हेचेर आसा. आतां एक खीण दोळे बंद करून 500 स्क्वेअर मिटर प्लॉट कल्पना करात. तो मातसो दिसूं येता, पूण आमी विचारपूर्वक त्याची विभागणी केल्यार ती एक वेवस्था जाता. फक्त एक पीक पिकोवचे परस आमी त्याची रचना ल्हान एकत्रीत शेता सारकी करता. उदाहरणा खातीर सुमार 250 स्क्वेअर मिटर सिजनल भाजयां खातीर, फळां पिकां खातीर 100 स्क्वेअर मिटर, 50 स्क्वेअर मिटरचेर ल्हानशी पोल्ट्री युनिट, थोडोसो जागो कंपोस्ट करपाक आनी 2 ते 3 बी बॉक्सीस. अशें पळोवंक गेल्यार ती ल्हान जमीन इतली ल्हान दिसना, तय उत्पादक दिसता. पयलीं म्हणल्यार भाजीपालो, नेमान उत्पन्नाचो स्त्रोत. भाजीपालो हो ल्हान जमनीच्या फायद्याचो बॅकबोन असो. भेंडे, वांगी, मिसांगो, काकडी, पालेभाजी सारकिल्लीं पिकां त्यांची वाड नेटान जाता आनी गोंयांत बाजारांत मागणी बीन सतत आसता. एकदांच सगळे रोवचे बदला शेतकार बियाची वांटणी करून पेरणी करपाक शकता. म्हणल्यार दर आठवड्याक कापणी करप. सप्तकी कापणी म्हणल्यार सप्तकी उत्पन्न. आनी जेन्ना भाजी रेड्स बेड्स, मल्चिंग, ड्रीप इरिगेशन करून पिकयता तेन्ना उत्पन्न सुदारता, उदकाचो वापर उणो जाता आनी तणाची वाड बीन नियंत्रीत जाता. ही महाग टॅक्नॉलॉजी न्हय, तर ह्यो मेथड्स एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी केविकेन भारतांत चालीक लायिल्ल्यो वेव्हारीक पद्दती. दुसरी म्हणल्यार फळां, जी दीर्घकाळ स्थिरताय दिता. आतां कल्पना करा, त्या 500 स्क्वेअर मिटर प्लॉटाच्या शिमेचेर आमी केळी, पपायो, शांगो, पेरां अशीं झाडां रोयता. पपाय 8 ते 10 म्हयन्यां भितर पीक दिवपाक लागता आनी केळी 1 वर्सां भितर. ह्या पिकांक सदांच जतनाय घेवपाची गरज नासता, पूण हार्वेस्ट करतना व्हड प्रमाणांत उत्पन्न मेळटा. देखून भाजीपालो सप्तकी उत्पन्न दिता, जाल्यार फळां सिजनल आदार दिता. ही शॉर्ट टर्म आनी मिडियम टर्म रिटर्न समातोल दवरपाची गजाल. तिसरी जावन आसा पोल्ट्री, ल्हान पूण बळिश्ट. 10 ते 15 कोंबडी पोसल्यार सुद्दां खूब फायदो जावंक शकता. तांतयां थळाव्या स्वरुपान विकूं मेळटा. गांवठी तांतयांक तर बरी मागणी आसा आनी 1 डझन फाटल्यान 250 ते 300 रुपया शेतकार जोडूंक शकता. आनी कोंबड्या पासून मेळपी मॅन्युअर पिकांक सारें म्हण वापरूंक जाता. पिकांचे अवशेश पोल्ट्री फीड म्हणल्यार खावड अशी म्हण वापरूंक येता. हेका लागून इनपूट खर्च उणो जाता. जेन्ना शेतीचे घटक एकमेकांक आदार दिता तेन्ना फायदो आपोआप वाडटा. आतां एक इंट्रस्टिंग गजाल उलोवया, म्हणल्यार म्होवाचें मूस पोसप, जें आसा एपिकल्चर. शेतान फक्त 2 ते 3 बी बॉक्सीस सुरक्षीत प्रमाणान दवरल्यार म्होवाच्या माध्यमांतल्यान अतिरिक्त उत्पन्न मेळपाक शकता. म्होवा मूस पॉलिनेशन वाडयता. बरें पॉलिनेशन म्हणल्यार भाजीपालो आनी फळांच्या पिकांत बरी फ्रूट सेटिंग. देखून म्होवा मुसांक लागून उत्पन्न वाडटा. आनी गोंयचें हवामान वर्साचो चडसो वेळ म्होवा मुसांच्या वावराक योग्य आसता. देखून ल्हान शेतकारांक व्हड जाग्याची गरज नासतना हो एक अतिरिक्त उत्पन्नाचो प्रवाह म्हणूं येता. ह्या वेळार म्होवा मुसांची लागवड सुरू करतना शेतकार एकलेच न्हय हेंच सांगपाक म्हत्वाचें. खादी आनी विलेज इंडस्ट्रीज कमिशन प्रधानमंत्री रोजगार निर्मित कार्यावळीन इत्सूक शेतकारांक आनी गांवगिऱ्या तरणाट्यांक म्होवा मूस पोसपाक प्रशिक्षण कार्यावळी दिता.
प्रशिक्षण यशस्वीपणान पुराय केल्यार सहभागी लोकांक आपले उद्योग सुरू करपाक मदत करपाक मोआमुसांच्यो पेटयो आदार दिता. जायते प्रकरणांनी ह्या हनीबी बॉक्सेस मेळटा तेंचे खर्च सुमार 8 ते 9 हजार रुपया आसता. BPL कार्ड आशिल्ल्या लोकांक आर्थीक नदरेन दुबळ्या विभागांतल्या लोकां खातीर हो आदार फुकट मेळटा. अशा उपक्रमांक लागून सुरवातीचो जो इनिशियल इन्व्हेस्टमेंट कॉस्ट आसा तो उणो जाता आनी ल्हान आनी किनारी शेतकारांक मोआमूस पोसपाक आदार जाता. आतां ह्या वेळार जायत्या आयकप्यांक हो एक प्रश्न पडटलो, हे प्रत्यक्षान फायद्याचें आसा काय? पिकाचें योग्य नियोजन, स्टॅगर्ड प्लांटिंग, मर्यादीत कोंबड्यो आनी थोडी मधमाशी पेटी असल्यार 500 स्क्वेअर मीटर एकत्रीत प्रणालीन वास्तवीक रितीन वर्साक सुमार 1 लाख मायज रुपये तयार करूं येता, जर आमी तें सायंटिफिकली मॅनेज केलें आनी सारकें मार्केटींग केलें जाल्यार. अर्थात हें आपोआप घडना, तेका नियोजन, श्रम आनी सुसंगती जाय, पूण तें साध्य करपाक सारकें आसा. आतां आमचे शेती खातीर खूब म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार वॉटर मॅनेजमेंट पळोवया. गोंयान पावसाच्या दिसांनी खूब पावस पडटा, पूण पावसाच्या उपरांत बाकीच्या म्हयन्यांनी चड करून उदकाचो ताण येता. देखून शेतकाऱ्यांनी पावसाचें उदक एकठांय करप, शक्य जाल्यार शेतांत ल्हान तळी बांदप, ड्रीप इरिगेशन सिस्टम लावप, मल्चिंग करप ह्या गजालींचेर लक्ष केंद्रीत करचें पडटलें. उदक वाचयलें म्हणल्यार पयशे वाचले. आतां पळोवया सॉयल हेल्थ, जी आमची खरी संपत्ती आसा. ल्हान शेतकार केन्ना केन्नाय खर्चाक लागून साऱ्यान गुंतवणूक करपाक फाटीं सरता, पूण एकत्रीत शेती म्हणल्यार इंटिग्रेटेड फार्मिंग केल्यार सैमीक रितीन रसायनाचेर आदारून रावप कमी जाता. किचन वेस्ट, पोल्ट्री मॅन्युअर, पिकांचे अवशेश उपयोग करून कंपोस्टिंग करूंक येता. निरोगी मातयेक लागून चड बरें उत्पन्न मेळटा. आतां पळोवया मार्केटींग, जो खरो गेम चेंजर आसा. आयज गोंयांत जायते गिरायक गांवठी भाजी पसंत करता. ल्हान शेतकार हेचो खूब फायदो करून घेवंक शकता. तांकां शेजाऱ्यांक सप्तकी बाजारांत आनी ल्हान लोकल नेटवर्क माध्यमान विक्री करूं येता. थेट विक्री केल्यार फायद्याचें प्रमाण वाडटा, कारण मिडलमॅनचो वांटो उणो जाता. ल्हान जमनींतल्यान फ्लेक्झिबिलिटी मेळटा आनी फ्लेक्झिबिलिटी म्हणल्यारच स्ट्रेंथ मेळटा. आमी एक मानसिकताय बदलूंक जाय. ल्हान जमीन हें दुबळेपण न्हय, तर नवें करपाची एक संद. ल्हान शेतांनी विविधताय आनी दर्जाचेर लक्ष केंद्रीत करूं येता. 500 स्क्वेअर मीटर सायंटिफिकली मॅनेज केल्यार भाजयेच्यान विकली रिटर्न्स मेळटा. फळां वेळावेळार रिटर्न्स दिता. पोल्ट्रीच्यान रेग्युलर इन्कम मेळटा. मोआमूस उत्पन्न वाडयता आनी तेंचे कडल्यान आमकां मोव मेळटा. कंपोस्ट लागून इनपूटचो खर्च उणो जाता. जायते ल्हान व्हाळ एकठांय येवन एक स्थिर उदरनिर्वाह जाता. शेतकाम यशस्वी जावपाक व्हड जमीन जाय अशें जायते तरणाट्यांक दिसता, पूण मॉडर्न एग्रीकल्चर आपल्या कडेन कितली जमीन आसा हेचेर न्हय, तर ज्ञानाचेर चलता. हाय व्हॅल्यू क्रॉप्स, प्रोटेक्टेड कल्टिवेशन, इंटिग्रेटेड सिस्टम्स, डायरेक्ट मार्केटींग ही ल्हान शेतकारांक फावशी आशिल्ली साधनां आसा. जर आमचे शेतकार मार्जिनल फार्मर्स आसा जाल्यार ल्हान जमनीचेर शेती करप पर्याय न्हय, तर गोंयच्या शेतकी फुडारा खातीर गरजेचें आसा. आमी म्हाजी जमीन फक्त 500 स्क्वेअर मीटर आसा अशें म्हणपा बदला म्हाका 500 स्क्वेअर मीटर संद आसा अशें म्हणोया. कारण जेन्ना नियोजन सायंटिफीक जाता, शेतांत विविधताय येता, शेतां भितर संसाधनाचो पूर्ण वापर जाता, तेन्ना ल्हानशे जमनीचो कुडकोय एका कुटुंब्याक स्वाभिमानान पोट भरूंक शकता. हो सिद्धांत न्हय, हें वेव्हारीक साध्य करपा सारकें आसा आनी ही पद्दत प्रोग्रेसीव शेतकाऱ्यांनी पयलींच चालीक लायिल्ली आसा. देखून फुडले खेपे आमी जेन्ना एक ल्हान जमनीचो कुडको पळयलो जाल्यार ते स्क्वेअर मिटर्सांनी मेजूंक नाका, संभायतेनी मेजुया. कारण
शेती केन्नाच शेताच्या आकारा इतली नाशिल्ली. ताच्या फाटल्या आशिल्ल्या दृश्टिकोनाच्या विशयी आसा. आयज आयकपी तरणाट्यांक हें सांगपाक सोदतां की फक्त तुमकां मेळपी जमीन ल्हान आशिल्ल्यान शेती नाकारूं नाका. आयज शेतवळी म्हणल्यार एकरांनी जमनीन रोवप न्हू, तर कमी जमनीचेर सुद्दां स्मार्ट फार्मींग वेवस्था हेचे विशयी आसा. तुमकां जर शेतभाट करूंक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटा थ्रू खुबसो आदार मेळटा आनी खूब स्किम्स बीन आसा. भारतभर किनारी आनी ल्हान जमनीच्या मालकांक आदार दिवपा खातीर जायत्यो सरकारी येवजण्यो आसा. खास तयार करून आमचेच खातीर आसा. देखीक प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी खाला पात्र शेतकारांक डायरेक्ट इन्कम सपोर्ट मेळटा. मायक्रो इरिगेशन सिस्टम्स जशे ड्रीप इरिगेशन हे बीन सरकार प्रमोट करता आनी तेजेरय खूब स्किम्स मेळटा. प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना ही स्पेशली ड्रीप इरिगेशन सिस्टम्स प्रमोट करपा खातीर आसा. मामूस पोसपाक म्हणल्यार बी किपिंगा खातीरय नॅशनल बी किपिंग आनी हनी मिशन अशे इनिशिएटिव्स आसा. गोंयान बीन डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा थ्रू खुबश्यो सबसिडीज आनी सपोर्ट मेळटा. जेन्ना केन्नाय शेतभाट करचें अशें आसता तेन्ना सगल्यो बियो सबसिडी थ्रू कमी प्रायसान मेळटा आनी इरिगेशन सिस्टम्स लावपाक, बागायती खेती करपाक, पॉली हावजीस घालपाक आनी लायफस्टॉक पोसपाक हेजे खातीर सुद्दां खुबश्यो स्किम्स आसा. जर तुमकां शेती करपाक जाय आनी कमी जमीन आसा जाल्यार सुद्दां केन्ना फाटीं सरोंक नाका. हे सगळे गव्हर्मेंटा थ्रू सपोर्ट्स तुमकां खुबसो आदार दितले. धन्यवाद.